तू ड्रायव्हर कसो ॲक्सिडेंट जालो? शार्प टर्न आहा न्हू तो असो डायरेक्ट स्पिडीन जातना रस्तो येयलो रस्तो सामको इशर आहा तेजी गाडी सुटली तू कितले स्पिडीर आशिल्लो? आसतलो 35 स्पीड आसतलो. ओके. सो कितल्यांक सुमार ॲक्सिडेंट घडलो? आतां एक वर जावन 30-40 मिनटां. न्हू कोणाची मिस्टेक आतां कोणाची म्हणून कितें करतलो पूण हांवूय म्हाज्या सायडीन आहा तोय ते सायडीन हांगा रस्त्यार गाडी सुटना न्हू टर्नर सारकें शार्पाक. मागीर खंय तरी तुमी एकल्यान कोणा तरी स्लो रावपाक जाय आशिल्लो काय ना? तुजें स्लो रावपाक जाय आसलो, तुजी व्हडली गाडी आहा म्हणटा चड स्पिडीन ना न्हू मागीर चड स्पीड ना जाल्यार गाडयेक धक्को बसल्या ते हितून जवळ जवळ म्हाका दिसता तूं 60 स्पिडीर सुमार आहा. ना इतली स्पीड आसना चडाव न्हू वयच्यान सकयल्यान बरी इतलो चडाव हय सकयल्यान चडाव म्हणून सांगता चडाव म्हणून तूं स्पीड मारून येयला काय कितें? चडावाचेर गाडी इतली स्पीड घेत ना ह्या गाडी आमची तितली हे घेयना पिकअप घेना पूण तरी आसतना आशिल्लो आमची 35 स्पीड आसतली. पूण 35 स्पिडीचेर बसला असो धक्को दिसान धक्को बसला त्या हितून अशें दिसता की जवळ जवळ तूं 50-60 स्पिडीचेर आशिल्लो. ना ती गाडी थंयच्यान ओडून येयली न्हू. हय तोय स्पिडीर आशिल्लो ते कांय दिसना मुखार हांगसरल्या मुखारल्यान कांय कळत ना तशें येता आसा पळय न्हू वलतऱ्या फुडें कितें येता असं कांयच कळत ना जाल्यार. पूण तुका दिसता की तुजी मिस्टेक आसा अशी? म्हाजी मिस्टेक म्हणल्यार आमी हे म्हाज्या सायडीन आसा हांव म्हाज्या सायडीन आसा पूण कितें रस्तो तशेर आसा जाल्यार दोन गाडी तूं ती गाडी हांगा लावन पळय ती गाडी सुटना दोन गाडी अशी लायत न्हू हे टर्नार गाडी सुटना. तुमी डिपार्टमेंटाक कळयला? हय फोन केला. कितें सांगलें डिपार्टमेंटाक? येता तांचो मनीस साहेब येता आमचो. हो आमी पळोवपाक शकता हो आमी पळोवपाक शकता तो कदंबाचो ब्रेक न्हू न्हू तो जर ब्रेक आमी जर पळयलो आसत जाल्यार तुमची गाडी कितली भायर आहा अशें आमकां दिश्टी पडटा. ना ती एक्सिडेंट म्हाकाच कळना तर कितें जालें ती बारीक गाडी भायर ना ती म्हाज्या सायडीन. पूण तुजो टायर जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता जवळ जवळ हो टायर तुमी सांगता हो हांगा आसा न्हू जाल्यार हो टायर पळय खंय आसा हो म्हाज्या सायडीन आसा. हो टायर तुज्या सायडीन आसा पूण हो टायर जो आसा हो टायर खंय पावल्लो आहा पळय जेन्ना टर्न मारता पळय न्हू तो फाटलो टायर मातसो हेवटे उरता आयल्यान उरता म्हणजे तूं इतले स्पिडीर येयला तूं टर्नाचेर ते दोनूय टायर एक पॅरलर येवपाक शकना न्हू. आमी पळोवपाक शकता की गाडी हांगासर मारलेली आसा आनी हांगासर मारून जवळ जवळ म्हाका दिसता 5-7 मिटर सुमार कदंबा ताका ओडून घेवन गेल्लो आहा. म्हणजे आमी पळोवपाक शकता की कदंबाची स्पीड कितली आसतली ती जवळ जवळ 7 ते 8 मिटर तेणें कदंबान येदी व्हडली ओमनी ओडून हांगा हाडल्या. म्हणजे आमी पळोवपाक शकता की कदंबा कितल्या स्पिडीन ह्या वॉल्ताक आशिल्लो तो. कदंबाचो ड्रायव्हर म्हणटा आपल्याकूच खबर ना कितें जालें तें. तुमी नांव कितें? म्हजें नांव नवनाथ वेलकासकर. हांव ह्या वार्डाचो पंच मेंबर. कितें जालें कितलें एक्सिडेंट जालो? जालें 1 वर पयलीं एक्सिडेंट जाल्लो आसा तो. हय. सो रोड बारीक जाल्ल्या कारणान एक्सिडेंट जाता हो काय कशें कितें? ना एक टर्न आसा न्हू ती वलतां खरी म्हटल्यार बांदपाक जाय आशिल्ली आनी ती बांदपाची आमची सगळ्यांची मागणी आसा. अशी 2-3 वलतां हांगा आसा ती चडूच खर आसा. तेका लागून गाडी येता ती फुडल्यान दिसना आनी झपकून एक्सिडेंट जावपाची शक्यता चड आसा. तितूंतल्यानूच ही एक अशी घडणूक घडलेली आसा. ओके. सो ह्या बाबतीन तुमी आमदारा कडेन बेगीन उलयतले? हय आतां आमकां हें उलयचें पडलें कित्याक जाणा ती लेटर दिता आमी पंचायतींतल्यान हें रिजोल्युशन घेवन ही वलतां बांदची.
सो पळोवपाक वचत जाल्यार कोणाची मिस्टेक कशी दिसता, कारण गाडी जवळ जवळ 5-6 मिटर सुमार कदंबान ओडून व्हेल्ली आसा येदी व्हडली गाडी. तशें पळोवंक गेल्यार ह्या रस्त्याक ज्यो कदंबा चलता न्हू त्यो बऱ्योच फास्ट येता, हय त्यो सोडून घालता गाडयो आनी त्या कारणान चड हें जाता. बारीक गाडयो चलता हेजी ते भान दवरिना, कदंबावाले. तेजेर कदंबावाले तेजेर तें दवरूप आसा. अशेंच 8 दिसां पयलीं म्हाजेर सुद्दां गाडी आंगार येयल्ली आसा. ओके, म्हणजे खंय तरी कदंबाची खंय तरी मिस्टेक आसा. मिस्टेक आसा हितून आनी हलगर्जीपणा. खरें आतां हांगा पळयल्यार कळटा एक्सिडेंट जाला खंय आनी तेणी ब्रेक मारला खंय, त्या वयल्यान तेचें लक्षान येता सारकें. ओके, थँक्यू. लोकांक आमी आसा वेलका सावयरे हांगासर, आनी हांगासर आमी पळयलें की 1 वर पयलीं हांगासर एक्सिडेंट जालो कदंबा आनी ओमनी मदीं. आनी ओमनीचेर जेन्ना ओमनी वचपाक जेन्ना सावयरे येताली आनी कदंबा वचपाक पोंडा वताली, कदंबा इतल्या स्पिडीर आशिल्ली की जवळ जवळ 7 मिटर सुमार जी ओमनी आसा हाका तिणें ओडून व्हेल्ली आसा. आनी मातशी जर फुडें जर गेल्ली जाल्यार ही जी फाटल्यान आमी पळयतात ही जवळ जवळ 20 मिटर सुमार भितर दरड आसा. हेका खंय तरी प्रोटेक्शन भिंत घालपाची गरज आसा आनी लोकांची बी मागणी आसा की आमी आमच्या माध्यमांतल्यानूय बी आमी सांगपाक सोदता की बेगींतल्या बेगीन ही जी मागणी आसा लोकांची, इवन आनी एक्सिडेंट जावच्या पयलीं ही जी दरड आसा हिका संरक्षण भिंत घालची.